आनी जेन्ना ताचे येणें जातलें तेन्ना ही सोबा ताका मेळचे बसत मळबाचेर वेतली. मोगळा बाबणानो, रोमकारांची 11वो आविसर आनी 11वे वळीन आतां आमी पळोवया. तर हांव विचारतां, तांचे पांय आडवे पडले वो तांचे निसंडन जावचे खातीर हें घडलें? केदींच ना. पूण तांच्या गुन्यांवाक लागून ओन भावार्थ्यांक थारण मेवलें. जुदेवांनी उर्बेन हांची देख घेवच्या खातीर. आतां पावलो पयल्या वळी प्रमाणे ही वळ उगडापी करून दाखयता. तुमकां उगडास आसा ताणें एक प्रस्न विचारलो. तो खंयचो तो? देवान लोकांक सोडून दिल्ले आसा? ताच्या प्रस्नाचो अर्थ असो आसा की ते पडले आनी परत उठले नात? ताच्या जिविताक देवान कांयच करूंक ना? खरेंच मोगाळ बाबणानो, प्रस्न अजापाचो जावन आसा. तरी पूण ताजो जबाब खूब सादो आनी सोंपो आसा. ताच्या जिविताक लागून देवान बाकीच्या लोकांक थारणाची वाट उगडापी केली. जे आशिर्वाद जुदेवांच्या पासत आसले ते संवसाराच्या बाकीच्या लोकांक फावो जायत गेले. उजवाड खूद ताजे पोरजे कडेन आयलोलो, पूण ताणें ताका मानून घेतलो ना, कारण ताणें काळोखाचो मोग केलो देखून. रोमकारांक चीट 11वो आविसर आनी 12वी वळ. इस्रायलाक वेगळे केल्ले आसा. ह्या सुवातेचेर राष्ट्रांच्या रुपान तांचेशी वागना. जेन्ना देव तांचेशी आपलें काम करतालो तेन्ना तांकां कसलीच भिरांत नासली. आनी देव जांच्या सांगाता आसा तांच्या सांगाता भिरांत तर नाच. तांचे जे कितें प्रस्न आसात ते सगळे सुट्टलेच आसले आनी उपरांत तांचेर कसलीच भिरांत येवची ना. कारण देवान ही बासावणी दिल्ली आसा की जोण एकलो मनीस शांतेन आनी समाधानान आसतलो. मिकाचें पुस्तक 4थो आविसर आनी 4थी वळ आमी पळोवया. ते सगळे दाकाच्या वेली सारखे आनी आंजिराच्या झाडा खाला बसतले. कोणूच तांकां भिवणारो आसचो ना, कारण दरबाराच्या सोरेस्पराच्या तोंडांतलीं ही उतरां जावन आसा. आतां तांचें वेगळें जावप हें देवाचे नदरेन सारकें जावन आसा. बाकीच्या लोकांक सुटका मेवचे पसत देवान तांकां वेगळे केल्ले आसा. तर असो प्रस्न आसा की जुदेवांक थारण मेवतलेंच? ह्या लोकांचें कितें? ते चोर जातले? जेरुजालेमांतल्या सोबेच्या मुखार जाकोबान अशें सांगलेलें आसलें की दोनी आपणाच्या नांवा वरवीं दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक आपयता, जशें इस्रायलांतले आपयल्यात तशें. धर्मदूताचो इतिहास 15वो आविसर 16वी आनी 17वी वळ. ह्या उपरांत हांव परत येतलो आनी दाविदाचो मोडलोलो तोंबू नव्यान ताणटलो. तो गोठणांतलो हांव उबो करतलो आनी तो नव्यान बांदतलो. हे परी हे मनीस सोरेस्पराक सोदतले आनी तशींच म्हज्या नांवाक भेटयलेलीं आसात तीं सगळीं राष्ट्रां अशें सोरेस्पूर सांगता. तांचें हें काम आयज जायते जाण दोनूय जेजूक मानून घेवंक आपणाचें जिवीत ताऱ्यार घालतात आनी एक दीस सगळो संवसार दोनयाशी आयलोलो ताका जाय. पेंटेकोस्टाच्या दिसा सगळें शार देवाशी आयलेलें आसलें, जाका आमी सोबेचे ओरोंब अशें मानतात. पेंटेकोस्ट ही परब जेरुजालेमांत मनोवची आसली आनी हातूंत सगळ्या इस्रायलांनी वांटो घेवंक जाय आसलो. सगळ्या दादल्या मनशांनी त्या सुवातेर वचूंक जाय आसलें असो तांकां कायदो आसलो. ह्या वेळार जेरुजालेमांत
शेकड्यांनी लोक आजीर आसले. तर कितल्या लोकांचे थारण जालें? जेन्ना ताणीं मेजले तेन्ना सुमार 10,000 लोकांचें थारण जाल्लें आसलें. खरें पळयल्यार हो आंकडो बरोच उणो आसलो. पूण जोनाच्या दिसांनी ज्या लोकांचें थारण जालें ताच्या मानान हो आंकडो बरोच मोठो आसलो. मोगळा बावडानो, पूण म्हजी पूर्ण खात्री आसा की सोबा जेन्ना हो संवसार सोडटली तेन्ना व्हड उठावणी येवंक पावतली. खरें पळयल्यार आयच्या सोबांनी व्हड काम केल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. पूण जेन्ना सोबा उखलून वयर वेतली, म्हणजे क्रिस्ताची व्हंकल क्रिस्ताच्या सांगाता वयर वेतली, तेन्ना जायते जुदेव लोक देवा कडेन येतले. व्हड संकश्टाच्या वेळार तांकां थारण फावो जातलें. जशें ह्या वेळार 10,000 लोकांक थारण फावो जालें, त्याच प्रमाणे इस्रायलाच्या सगळ्या लोकांक थारण फावो जातलें. पूण तांकां व्हड संकश्टांतल्यान वयचें पडटलें. देवाचें देणें बेश्टेंच कोणाकूच मेळचें ना. सादेपणी कोणाकूच थारण मेळचें ना. जरी थारण फुकट मेवलें तरी त्या थारणाचो उपेग बऱ्याच कश्टांनी करचो पडटा. तें थारण बरे भशेन सांबाळून दवरूंक जाय. मेवलेलें थारण वगडावपाक वगत नाका. त्याच पसत पावलू ह्या चिटी उद्देशी आयज आमकां शिटकायता. आमकां तो आदार दिता. आमकां तो घोटाय दिता. आमकां देवाच्या उतरान तो वाडोवंक पळयता. 1 कोरिंथकारांक चीट 9 आनी 20 ओळ. जुदेवांक जोडून घेवच्याक जोरी हांव सुमूर्ती खाला ना तोरी सुमूर्ती खाला आसलोल्या पोरी हांव जालां. हेंच कारण आसा की पावलून तोकलेचे केंस कापून आंगूण केल्ली आसली. तो क्रिस्ता पसत जिवंक सोदतालो आनी क्रिस्ताच्या पसत ताणें आपलें जिवीत भेटयल्लें आसलें. ताचे आंगुणेचेर आयज जायते जाण उलयतात. पूण ताणें केल्ली आंगूण पूर्ण केल्ली आसली. कारण देवाच्या कृपे वरवीं सगळें घडटा. 1 कोरिंथकारांक चीट 9 आनी 21 ओळ. जे सुमूर्ती प्रमाणे आसात तांकां जिखून घेवचें पसत, म्हणजे सुमूर्ती प्रमाणे हांव ना आनी क्रिस्ताचे सुमूर्ती खाला आसा तरी सुमूर्ती विरेंत आसलोलो परी हांव जाला. तशेंच 1 कोरिंथकारांक चीट 9 आनी 22 वळीन अशें बरयल्लें आसा, असोक्तांक जोडून घेवच्याक असोक्ता बरोबर हांवूय असोक जाल्लो आसा. थोड्याच पूण सगळे तरेन तारण मेळोवन घेवच्याक हांव सोगटाक सागो जालो. तो सगळ्याहून पयलीं विदेशा पसत ताचें जें काम आसलें तें पूर्ण करतालो आनी अशे तरेन देवाचो वावर ताणें मुखार व्हरचें थारायलें आनी मुखार ताणें व्हेलो. आयज जायते जाण जायते तरेचें उलयतात. पूण देवाची येवजण ही वेगळेच तरेची जावन आसा. देवान पावलूच्या जिवितांत जें कितें केलें तें खूब व्हड आनी सुंदर जावन आसलें. आयज तेंच काम तो तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत करूंक पळयता. पूण आमी ताका वेळूच दिनात. आमच्या जिवितांत जें कितें घडून येवंक जाय तें करच्याक आमी ताका वेळ दिवंक जाय. आमचें जिवीत जर आमी पयले सुवातेर ताका भेटयलें तर तो तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत व्हड कामां करूंक पळयता. मोगळा भाव भयणीनो, तुमच्या संबंदी देवाची येवजण व्हड जावन आसा. तुमी आपणाचें उतर घेवन ज्या ज्या सुवातेचेर वचूंक जाय त्या त्या सुवातेचेर वचात अशें आयज दोनी जेजू तुमकां सांगता. देवाचें उतर आख्ख्या संवसाराक पावोंकूच जाय. आनी तें कोणाच्या उद्देशी पावतलें तर तुज्या आनी म्हज्या उद्देशी. त्याच पसत देवान आमकां वेंचून काडलेले आसात. इतलेंच न्हय तर जे कोण देवाचें उतर सांगता तांकां आदार करप हें आमचें काम जावन आसा. जर तुमी अशें करशात तर तुमकां व्हड समाधान फावो जातलें. मोगळा भाव भयणीनो,
खूब व्हड म्हत्वाचे दीस आमच्या मुखार आसात. मनशाच्या नदरे मुखार फुडले दीस काळखाचे जावन आसात. मनशान ताज्या ह्या संवसाराची वाट लायलेली आसा. पूण आमचो देव सोर पदवेदार देव जावन आसा. तो सोदरेर बसलेलो आसा आनी तो ह्यो सगळ्यो गजाली सारको करचो आसा. खूब सोबीतकायेन तो ह्यो करच्यो आसा. रोमकारांक चीट 11 आविसोर आनी 16 ओळ. तुमी उगडास करात गिनतीच्या पुस्तकाचो तातूंतल्या 15व्या आविसोरांत आनी 21व्या ओळीन अशें बरयल्लें आसा. देवान म्हटलें, मळलेल्या पिठांतल्यान पयलो कांय वांटो तुमी समर्पण म्हणून देवाक पिणग्याच्या पिणग्याक दिवचो. पयलें फळ हें आब्राम, आयजाक आनी जाकोबाक दाखोळ करता. देवा पासत जें कितें वेगळें काडटा तेंच समर्पण जावन आसा. मोगाळ भावबणानो, इस्रायल राष्ट्राशी देवाचें काम आजुनूय सोंपलेलें ना. इस्रायल राष्ट्रा पासत तुमकां आनी म्हाका फायदो जाल्लो आसा. रोमकारांक चीट 11 आविसोर 18 आनी 19 ओळ. रानटी जैतून हें इस्रायल राष्ट्राचें खुणा जावन आसा. म्हत्वाची गजाल म्हणजे तांच्या अविस्वासाक लागून तांकां वेगळे केल्ले आसले. मोगाळ बाबणो, तुमी देवाच्या मुखार तुमच्या बऱ्या कामा वरवीं उबे रावंक शकनात. तर एकाच गजाली वरवीं तुमी उबे रावंक शकतात आनी ती म्हणजे दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं तुमी देवाच्या मुखार येवंक शकतात. मोगाळ इश्टांनो, जेन्ना जेजू क्रिस्त फिलदेफिया ह्या सुवातेचेर आसलेल्या सोबेक कितें म्हणटा तें पळयात. प्रकाशणेचो 3 आविसोर आनी 10 ओळ. म्हजी आज्ञा थिरावंक पाळल्यार देखून हांवूय म्हजें पाळयेन संवसारांतल्या सगळ्या लोकांची परिक्षा करचे खातीर संवसाराचेर अनिश्टाय येतली. तातूंतलोय तुका वाटायतलो. देवान ह्या सोबेक दुखा पासून पयस दवरचें थारायलें आनी जेन्ना ताचें येणें जातलें तेन्ना ही सोबा ताका मेळच्या पासत मळबाचेर वेतली. इस्रायलाच्या कडकपणाची पूर्ण खबर पावलो ह्या सुवातेचेर आमकां दिता. पयले सुवातेचेर पावलोक ती खबर नासली. पूण उपरांत जेन्ना पावलून हें पळयलें तेन्ना ताका हें सगळें समजून आयलें. इसवी 70 इस्रायलाच्या इतिहासा प्रमाणे जेरुजलेमाचो नाश जालो आनी त्या सुवातेचेर जें कितें घडलें तें भिरांकूळ अशें जावन आसलें. कुडीचेर कांटो उबो रावणारी गोडणी त्या सुवातेचेर घडटाली. मोगाळ बाबणो, आमी देवाचे कुरपे दिशी आयज ह्या संवसारांत जिवंक शकतात. देवाची कुरपा जर आयज आमच्या लागीं ना तर आमी ह्या संवसारांत जिवंकूच शकचे ना. शांती समाधान आमकां आसचें ना. आख्खो संवसार आमच्या विरुद्ध जातलो. पूण देवूच आयज आमकां वाटायता. तो आमकां राखता, सांबाळटा. आमचो दिसपट्टो इग्रास तो आमकां दिता. हें केदें व्हडलें बाग. जर हें बाग आमकां फावो जालां तें आमचे वस्तुकी न्हय, देवाचेच कृपे वरवीं. रोमकारांक चीट 11 आविसोर आनी 22 ओळ. ह्या वळीन आसलेलीं उतरां आयकून घेवंक खूब कडक अशीं लागतात. पावलो विदेशांक 2 उदाहरणां दाखोळ करता. भायर घातलेले इस्रायली देवाचें कडकपण दाखोळ करतात. पूण विदेशांक देवाची काकूत फावो जाल्ली आसा. आयज देवाच्या ह्या 2 गुणांक परगड जावची गरज आसा. जेजू क्रिस्ताक मानून घेतात तांचेर तर व्हड संकश्ट येवचे नात. पूण जेजू क्रिस्ताक जे कोण मानून घेनात तांचेर तर देवाची काकूत भरपूर दिवची आसा. कसली काकूत? ही दयेची न्हय तर रागाची अशें आमच्यांनी म्हणूं येता.
कारण आयज जांच्या जिवितांत दोनी आसा ते ग्रेस्त जावन आसा. तांचें नागरीकपण स्वर्गाचें जावन आसा. रोमकारांक चीट 11 आनी 23 ओळ. जेन्ना देवान विदेशाक मानून घेतले तेन्ना इस्रायलाशी सुद्दां कांयच बरेपण नासलें. इस्रायल पोरजा देवाच्या उतरा प्रमाणे चलून नासली. तरी पूण इस्रायल परत एकठांय जातली. देव तांकां परत एकठांय करतलो. आजुनूय सगळीं इस्रायल पोरजा आपणाच्या देशांत एकठांय जाल्ली ना. जेन्ना ती सगळीं पोरजा तांच्या देशांत एकठांय जातली तेन्नाच दोनया जेजू क्रिस्ताचें येणें जातलें अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. जेरेमियाचें पुस्तक 23 3 ते 8 वळींनी खूब म्हत्वाची खबर आमकां वाचूंक मेळटा. तातूंत अशें बरयल्लें आसा, हांव ज्या ज्या देशांत आपणाचो ईण धांवडायतलो त्या त्या देशांत तांकां एकठांय करतलो आनी तांच्या गोवळांत तांकां परत हाडटलो. म्हणजेच ते फळादीक जातले आनी तांकां जाणवां येतलीं. हांव तांचेर गवळी दवरतलों. ते मुखार भिवचे नात आनी उणेंय जावचे नात अशें सोरेस्पर देव म्हणटा. देव म्हणटा, पळयात, हांव दाविदा पासत एक धर्मीक कोम किल्लो नाडटलो. तो राजा जावन सगळ्या संवसाराचेर राजवट चलयतलो. आनी तो कोण आसा हें तुमकां खबर आसा? तो जावन आसा दोनी जेजू क्रिस्त. कितलें सुंदर नांव तें पळया. जेजूचें नांव घेतल्यार आमच्या काळजाक खूब संतोश भोगता. जेजूच्या नांवान गोडसाण आसा, तिखसाण ना, मोग आसा, राग ना. खरेंच आयज जोण एकल्याच्या जिवितांत दोनया जेजू क्रिस्ताचें आसणें आसूंकूच जाय. जोण एकल्यान दोनया जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवंडार म्हूण मानून घेवंक जाय. तेन्नाच हो सगळो संवसार शांतीन जिवंक शकतलो. मारामारी आसची ना, झगडीं आसची ना. कोणूच कोणाच्या विरुद्ध कांयच उलोवचो ना. इतली व्हड शांती ताच्या नांवानूच आसा. जेजूचें नांव संवसारांत सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव जावन आसा. इस्रायला पासत जरी तो आयलो तरी तांणी ताका मानून घेतलो ना. त्याच पासत आयज हें देणें तुका आनी म्हाका फावो केलें. आमी कोण? केदींच आमी एकामेकाक पळोवंक ना. तरी पूण आयज जेजूच्या रोगता उदेशी तुमी आनी हांव एक जाल्ले आसा. ताचे कुडीन आमी एक जाल्ले आसा. जरी आयज आमी एकामेकाक पळोवंक शकना, तो एक दीस स्वर्गीच्या राज्यान आमी सगळे एकठांय जातले. कितली कुशालकाय, कितलो आनंद, कितलो संतोश त्या दिसा आसतलो ते पळयात. तर मोगाळ बाबडानो, जर आजून तुजें थारण जावंक ना, ह्या वेळार तुज्या पातकाचें दूख दवर. जेजूशी यो, बोगसणे माग. देव तुका बोगशितलो. हांव जाणा तुमकां जायते तरेचें दूख आसा, त्रास आसा, व्हड भार तुमी घेवन आसा. काळजी करची गरज ना. शांतेन राव. तुजी मागणी आमकां बरोवन कळय. आयज हांवें तुज्या पासत कितें मागणें करचें आयजूच चीड बरय आनी तूं म्हाका कळय. तर इश्टानो, वेळ सोंपलेलो आसा. ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.